कसयता तेजी जमीन कायदो 1964 नीज गोंयकारांक तो वॉटर आनी फूड सेक्युरिटी दिता, पूण आतांच्या सरकाराक तो अळसूत गेला. नवे प्रोविजन हाडून सरकारान नेगेटिव्ह डिक्लेरेशन केलां, जें टेनंटाच्या हक्काचेर हावळ हाडटा. सरकारान कमिशन बसोवन फाटल्या 5 वर्सांत हातळिल्ल्या केसींचेर इन्क्वायरी बसोवची अशी म्हत्वाची मागणी म्हापशेचे सभेत फुडें आयली. इनाफ इज इनाफचो सूर हे सभेतूय लागलो. तांकां सांगात मेळ्ळो तो सुंदर गोंय काबार जाता, उगड तुजे दोळे ह्या काताराचो. सुंदर गोंय काबार जाता, उगड तुजे दोळे. गोंयकारा ओ गोंयकारा दोदोल मारून पडे. सुंदर गोंय काबार जाता, उगड तुजे दोळे. शेतां झाडां बेळां वोय आमची यो पुरबाय. दोंगरां नदी तळी गोंयची गिरेस्ताय. भाटां शेतां पुरोन आदारांत दादुनाय. ओ गोंयकारा हे आमचें दायज आमी सांबाळूंक जाय. भाटां शेतां पुरोन आदारांत दादुनाय. ओ गोंयकारा हे आमचें दायज आमी सांबाळूंक जाय. आणि महात्मा गांधीकडे 3 माकड असले. एक माकड असलो कानाचेर हात घालून बेरो. दुसरो माकड असलो दोळ्याचेर हात घालून कुड्डो. आणि तिसरो माकड असलो तोंडाचेर हात घालून मोनो. One person deaf, the other person blind, and the third person quiet. महात्मा गांधी गेलो आणि कोण विचारले, तो आमचे सरकार असतील देवाकडे विचारले, अरे 3 माकडां कितें जाला? What has happened to the 3 monkeys? आणि देवान तांकां तेकडे तेल आता खुशाल आसा. कित्याक खुशाल? अरे आयक पळालो, जो माकूड कानाचेर हात घालून आसलो तो जावन आसा आमचो सरकार. कोणाचें कांय आयकना. निवृत्त न्यायाधीश फर्दीन रेबेलोच्या फुडारपणाखाला दुसरी बसका म्हापशा जाली. गोंयची सैमीक संपत पारंपारीक दायज कशेंच घशात घालपाक दिवचे नात अशी थेट शिटकावणी फर्दीन रेबेलोन हे सभेत सरकाराक दिली. अग्रेसर पर्यावरण कार्यकर्तो स्वप्नेश शेर्लेकरान सांगलें, भाजपा सरकारान गोंयांतल्या विनाशकारी सरकारी प्रोजेक्टांक विरोध करप्यांक टॅग लावन इफेक्टिव्हनेस कमी करपाचो यत्न चलयला. एक्टिविस्टांच्यो वेगवेगळ्यो कॅटेगरी केल्यात, पूण रिटायर्ड जस्टीस फर्दीन रेबेलोक सरकार खंयचो टॅग लायतले ते आउट ऑफ सिलेबस येयल्यात. हे हायलायट करतकच लोकांनी उत्स्फूर्त प्रतिसाद दिलो. कित्याक तर ते आउट ऑफ सिलेबस येयले. आता कितें करपाचें तेका कळना. आता ते आउट ऑफ सिलेबस कित्याक म्हणटा? कित्याक तर सगळ्यांक आमकां तेंच्यांनी एक टॅग लायलो. आमकां म्हणटात ते आमकां नाका गँग. खंयसर अर्बन नॅक्सल्स म्हणटाले, एंटी डेव्हलपमेंट म्हणटाले. तांकां कितें सांगलें जाल्यार ते नाका म्हणटात. कितें डेव्हलपमेंटाचो प्रस्ताव हाडलो आमकां नाका म्हणटात. आतां ह्या परिस्थितीत जेन्ना जस्टीस रिबेलो येयलो, जस्टीस रिबेलोन 10 पॉयंट चार्टर काडले आनी तांकां दिले. आतां जर टायट्स हॅव चेंज, आतां ते सांगतले आमकां नाका. आता आमी तांकां म्हणपाचें आमकां नाका गँग जातली आहा म्हणून. आमी आमचो डेव्हलपमेंट मागता, पूण हे आमकां दिवपाक पळयना. पूण ऑन सिरियस नोट, जस्टीस रिबेलो हांची एंट्री ह्या वेळार आनी ह्या मोमेंटार, ह्या
स्ट्रगलाक कितले इम्पॉर्टंट आहा तें कळप अत्यंत गरजेचें आहा, सामकें गरजेचें आहा. इतले दीस आमी रस्त्यार म्हटल्यार फायट ऑन स्ट्रीट, कोर्टान, मिडियाचेर, सोशल मिडियाचेर सगळे कडेन दीत आसलेले आनी आमकां लागून तेंच्यांनी एक कावंटर रेडी करून दवरलेलो की हो उलयलो जाल्यार तेका टॅग लावपाचो आनी तेजे इफेक्टिवनेस कमी करपाचें. ते उलयले जाल्यार तेका दुसरो टॅग लावपाचो, इफेक्टिवनेस कमी करपाचें. म्हटल्यार ते स्पोर्ट्सान स्ट्रॅटेजीज करता पळय एक प्लेयराक लागून तशें केल्लें. आतां जस्टीस रिबेलो जे फॉर्मर NLA आसा, बॉम्बे हायकोर्ट एट गोवा थंयसरले जज आसलेले आनी देशांतले सगळ्यात व्हडले कोर्टाचे चीफ जस्टीस आसलेले. आतां ते सांगता तांकां कावंटर, ते सांगता ते चुकीचे खंयचे वयल्यान सांगतले, कित्या वयल्यान सांगतले. आतां तांकां दे हॅव टू अप्लाय द मायंड म्हणून म्हणटा ते आउट ऑफ सिलेबस येयल्लेले आहा. तशें जेन्ना जस्टीस रिबेलो आतां यांच्या बद्दल उलोवपाचें जालें जाल्यार बेश्टें वाऱ्यार उडोवन चलचें ना. आमकांय मातशें रिसर्च करची पडली, वाचचें पडलें, 4 लोकांक विचारचें पडलें आनी चड करून जाणटेल्यांक विचारचें. आमची बाजू आमचे शेतां रोयतात, आज कोण रोयतात? It is they that are doing it. And have they no right to say, to protect this area which has been with us for so long? But now, people are opposing because they are opposing. People are not opposing because they are opposing. People are opposing because you have not done your homework. Do your homework and then come to the people. Understand what you are fighting for. Why you have to children लोग कितना करते हैं? आपने बॉस बढ़ते हैं they are not fighting to fill in their pockets. Unless they are losing. Sardar Kina Bosku. At least have some conscience. As an elected person, elected to the solemn office of in a democratic country, you are there to protect the right. We don't elect you. People don't elect you. Why do they elect you for? They elect you for the good of the people. लोकांचे बरे करपाक, लोकांचे हक बर्बाद करपाक न्ही. So my request to all those in power, मुख्यमंत्री करून दुसऱ्यांक, don't take the people's fight, ridicule the people's fight. आमी करतले आमच्याकडे मोहब्बत आसा. Empires have, bigger empires have fallen. All permissions that we have given under the after September 23 must be reconsidered for the time being, and all development must stop until there is a reconsideration by considering the total mass of the account of police development. We should draft a letter. Every group, whether Sankwal or elsewhere, must write to the Town and Country Planning Department that we are bound to follow the topo map of the Surveyors General of India. The Act 1964. आम्ही जे सामान्य भाषेत जे उलयता ते कसय त्याची जमीन ऐकल्यार हो कायदो आमचो लेट भाऊसाहेब बांदोडकरान तेन्ना इंट्रोड्यूस केलो आणि हो एक कायदो जर आम्ही पळय फक्त स्पेसिफिक टू दिस एक्ट जाल्यार त्या मनशाचे विजन कितले फार फेस्ट आसलेले, दूरदृष्टी आसलेले ते समजून येता. हो कायदो ऑन द फेस ऑफ इट दिसताना असो दिसता की भाटकारा कडल्यान जागे काडले आनी टॅनंटांक दिले, कुळांक दिले, पूण तो दिसता तितलो सोंपो ना. कित्याक तो 1964 जेन्ना तो कायदो येयलो भाटकारांनी चॅलेंज केल्लो, तो भाटकारांनी चॅलेंज करून 1990 पर्यंत सुप्रीम कोर्टान अडकून उरलो
आणि त्याच्या उपरांत जो करेक्टिव्ह मेजर येयलो, जो प्रोटेक्टिव्ह मेजर येयलो की टेनंटांनी घेवन भाटां विकतले हांगा ते टेनंट विकतले, तशें जावंक जायना. सगळ्यात महत्वाचो जो प्रॉब्लेम हो कायदो सॉल्व करता म्हटल्यार आमकां वॉटर सेक्युरिटी आनी फूड सेक्युरिटी इन्शोर करता. जर सारको हो कायदो इम्प्लिमेंट जायत जाल्यार कसंय त्याची जमीन म्हटल्यार जो मनीस त्या शेतांत त्या भाटांत कोसोवपाक, घाम गळोवपाक, घरगत गळोवपाक तयार आहा तेका ती जागा तेणी कोसोवन पीक काडून समाजाक दिवचे, सरकाराक दिवचे, सो दॅट गांवची, वाड्याची आनी आमच्या गोंयची जे लोक जनता आसा तेंची भूक भागपाक जाय. आनी जितले जागे शेत जमिनी किंवा पिकअप आसतली तितले ग्राउंड वॉटर बरें उरतले. सो वॉटर सेक्युरिटी आनी फूड सेक्युरिटीचो प्रॉब्लेम रिजॉल्व जाता. फारफेच ह्या कारणाक लागून म्हणटा की 1964 जो कायदो हाडलो एक विजन दवरून आयज पर्यंत रेलेवेंट आसा आनी आमच्या हिशोबान 2064 पर्यंत रेलेवेंट उरतलो. कित्याक उदक आनी अन्न हे प्रत्येक मनशाक जाय, जनावरांकूय जाय. तो इतले 100 वर्सां फुडें विचार करपी मनीस आनी फुडारी गोंयांत चड जावना. आयचे फुडारी कितें जाल्लेले आसा ते तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. त्या कारणाक लागून हे नेगेटिव्ह डिक्लरेशनाचे प्रोविजन गोंयाक घातकी जाल्लेले आहा. नेगेटिव्ह डिक्लरेशन म्हटलें कितें? आमच्या आज्या पणज्यांनी जे काश्टी मारून तेन्ना हांगासर जे पिकयले आनी थंय ते कसयताले म्हणून तांकां ते जागे टेनंट म्हणून मेळ्ळेले आसा. हे आतां ब्रोकर्स जे आसा गोंयांत आनी गोंय सरकारान ते थंयसर ह्या टेनंटांक मामलेदार कोर्ट, डेप्युटी डायरेक्टर कोर्ट ह्या कोर्टांनी पिट्टा. जर टेनन्सी डिक्लेअर कर म्हणून एप्लिकेशन घाली 15-20 वर्सां थंय पडींग उरता. आनी हे नेगेटिव्ह डिक्लरेशन म्हटलें कितें? सर्वेच्या टायमार म्हाज्या आजाचे किंवा बापायचें नांव जर टेनंट कॉलमांत आसा जाल्यार आतां पुतण्यो, धूव नाल्यार तेजी भुरगीं मामलेदारा कडेन वयता आनी सांगता म्हाज्या आजाचें नांव चुकोवन लागलेलें तें काडचें म्हणून. टेनंट कॉलमांतल्यान जर नांव गेलें जाल्यार टेनन्सी एक्टांतल्यान तो जागो गेलो. टेनन्सी एक्टांत जर जागो आसा जाल्यार त्या जाग्याक शेत आसा जाल्यार शेत, भाट आसा जाल्यार भाट आनी तळी आसा जाल्यार तळी, ताचो लँड यूज चेंज करूंक मेळना म्हणून टेनन्सी एक्ट हेंकां खटकता. तो प्रोविजन फाटल्या 5 वर्सां हो प्रोविजन वापरून जितल्यो केसी नील डेक्लरेशन केला. नील डेक्लरेशन म्हटल्यार कळ्ळें? नेगेटिव्ह डेक्लरेशन क्लियर जालें? परत व्हिडिओ काडून मागीर सांगतलो पूण ब्रीफ तर कळ्ळें तुमकां. सो नेगेटिव्ह डेक्लरेशन फाटल्या 5 वर्सांत जितल्यो केसीस जाल्लेल्यो आहा तेजेर कमिशन बसून इन्क्वायरी करचो म्हणून हो डिमांड. बऱ्याच तेंपासावन गोंयांत परतून एक फावट फर्दीन रिबेलो नांवाचें वादळ येयलां. तेचो परिणामय दिसपाक लागला. म्हापशेचे सभेक गोंयभरच्यान पर्यावरण, शेतां, रानां, दोंगर, न्हंयो आनी गांवांतले पारंपारीक दायज राखपा खातीर आपापल्या वाठारांत आंदोलनां करपी तरणाटे कार्यकर्त्यांनी मुजरत हजेरी लायली आनी उतफर्के मांडले. चिमला युनिटी मॉलाच्या विरोधात लट्टना पारंपारीक तळे राखपा खातीर घराभायर सरून सत्ताधाऱ्यांक हालोवपी एक्टिव्हिस्ट स्मिता शिरोडकारान सांगलें, आतां गोंयकारांक आदार उरला तो फकत कोर्टांचो. आम्ही त्या पोरांचो कार्यक्रम हॅपी बोलत की आज आम्ही 18 दीस झगडून आज आमच्या कोर्टाचो एक बरो ह्या इनकडे आसा. कारण आम्ही शेवटपर्यंत न्याय देवता म्हणटा ताजेरच विश्वास दवरला आनी कोणाचेरच विश्वास दवरना. आनी आज आमकां ते न्याय देवते न्याय दिल्ले कडेन आसा. आतां हांव आयिल्ले कडेन आसा आनी म्हाका तुमच्यान ती न्यूज आयली स्मिता अशें आसलें कोर्टान तो प्रोजेक्ट युनिटी भायर उडयलो.
जर आमचे जर दोंगर तुम्ही इबाड करपाक लागले आनी सरकार जर फॅसिलिटेट करपाक लागले जाल्यार आमचे थळाव्यांचे आनी फुडली पिढी येतली कशी शेतात. सेकंडली ह्या एटीन जर पळयता जाल्यार कॅसिनो जो तुमी पयला धारगळ तसोच मोर्चेर एक कॅसिनो येयलो, बिग डॅडी कॅसिनो येवपाचो अजून येवंक ना. सो तेका आमी कंप्लेन्स बीन घातलेले आहा. सो ह्यो कसिनो आतां आमच्या गांवांनी कित्याक आता कसिनोची जे कल्चर आहा तो आमच्या गावांनी परत घेवपाचो. कसिनोचे जे आसता ते मोस्टली ड्रग एडिक्टेड, तांकां ड्रग पॅगलर्स आसले, आमची भुरगीं त्या धंद्यान उतरतली. मातशें सुद्दां पटार गेली खंयसर आपलो मोटको लावपाक गेली की आवय बापूय धुवून काडटा. आनी हे जे आहा ते ड्रग्स हांकां मागीर वयपाक फॅसिलिटेट करता. आनी आयज हे आमच्या उगी रावता कॅसिनो गांवांत येता. कॅसिनो परत तेंच्या हांकां लागता ती एस्कॉर्ट सिस्टम. परत ती सिस्टम आमची मागीर चोडवां भुरगीं सेफ आहा हांकां लागता व्हडले व्हडले रोड. घरा थंयसर 3 मिटराचो रोड आहा. मागीर हांकां फॅसिलिटेट करपाक तो रोड व्हडलो करता सरकार, लोकांच्या आमच्या घराचेर पांय दवरून. आनी ह्या बिल्डिंगेक न्हू जवळपास तेंच्यांनी 7 फ्लोराची परमिशन दिला की हायस्ट ती आमच्या गांवांत खंयसरूच ना. सो ह्यो जो FAR आहा तो 200%. ह्यो इतलो FAR कोणाक फॅसिलिटेट आमचो गोंयकार केन्ना बांदपाक इतलो वयतलो. आमचे धंदे सुद्दां येते व्हडले ना, बारीक बारीक आमचे धंदे. सो हेच्या अगेन्स्ट ते कॅसिनो तेंच्या अगेन्स्ट आमी कंप्लेंट फायल केली. तर कंप्लेंट फायलीचेर ते ओगी रावंक ना. सरकारान तेंच्याच बाजून निर्णय दीत चल्लेले आहा. इसी क्लियरन्स तेंच्या बाजून दिलेले. आमी ऑब्जेक्शन घातले तरी आयकना.